कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. Finally, the good news is that government animal husbandry department, on the request of tourism, कळ्ळा तुका, मिशन रेबीज आणि world wide veterinary services, WVS, ह्या कोलवा फाल्यांच्यानसून कॅम्प स्टार्ट करतले स्टरलायझेशन. आनी हे कॅम्प जातले फ्रॉम टुमॉरो टील 19. आनी हे कॅम्प इतले फिशरीज डिपार्टमेंट आहा थिंगा कोलवा हे सेटअप करतले आनी फाल्यांसून कोलवा हिंगा केडशे आमी स्टार्ट करतले. सो स्टार्ट करतले म्हणजे कितें, ते सगळे तांकां एक टीम येतली धरपाक सुण्यांक, जे स्पेशली कोस्टल बेल्ट ओनली. आनी हांव मागता जे coastal belt from here to Betalbatim देखून माजोर्डा सगळ्यांनी हेजो कावेलोसीम, सालोर, वार्का, मागीर तुगेले बेनावलीम आनी कोलवा हे सगळे सुण्याक तुमी सपोर्ट करचो. म्हणजे ते धरपाक आयज हांवें सकाळी मिटींग घेयल्या शेकवाल्यांक बरी, तांकांय सांगलां, कित्याक जेन्ना ते धरपा येतले तांकां तुमी आयडेंटिफाय करूं खंयचे आमचे कोलू, खंयचे female, so that they need to be sterilize first. So sterilize करून थिंगा ट्रिटमेंट करून तांकां हाडून परतून सोडटले. So I am very happy and very thankful for Department of Animal Husbandry. सो हें काम केलें एकदम बरें जातलें. नाजाल्यार आमचें हें आतां हिंगा कावलोसींचें नांवूय पिड्यार जाता. बगर म्हणटाय जायते गेस्ट म्हाका सांगताय, जे मातशें कितें तरी सुण्यांची करयाय रे तुमी, पंचायती सांगाय. आनी आमचो सरपंच जायती ट्राय करता हें काडपाक, दोळ्यान चोयलां. सो हें कितें तरी कोण पंचायत, गव्हर्मेंटान एक जावन हें मातशें थोडें सुण्यांचें क्लियर करचें.